आतां हांव मागता की फादर बॉलबॅक कडेन ताणें आपलें उलोवप करचें, ताजे नंतर ताजें एक गाणें आसा तेंय सादर करचें. उपस्थित असलेल्या म्हज्या गोंयकारांनो, तशेंच गोंयकारांच्या सोयऱ्यांनो आनी इश्टांनो, आयज तुमी हांगा आसा ते खंयच्या पक्षाचे हें म्हाका पडलेलें ना. आयज तुमी खंयच्या धर्माचे कितले जाण हिंगा येयल्या हेंय म्हाका विचारपाचें ना. पूण आयज जेन्ना गोंय अस्मितायेचो दीस आमी मनयता तेन्ना तुमकां पळोवन म्हाका खुशाल जावपाचें आसा. आनी हांव खुशाल कित्याक तुमी वेगवेगळे भाशेचे लोक, वेगवेगळे गांवचे लोक सगळे आयज हांगासर येयल्या, देखून हांव खुशाल जाता. आनी गोंय अस्मितायेच्या दिसाक आयज हांव जरी तर म्हज्या गोंयचेर पळयता जाल्यार म्हाका पिशे दिसती पडटा दोन भाशेचे. एक भाशेचे पिशे म्हजे भाशेन भोंवता सगळ्या दिसांनी. जायते जाणां हांगा नांवां थोडेशे लोगोज बीन घातलेल्या पिशे अशे भोंवता आख्ख्या गोंयांत सांगपाक गोंय सांबाळया, गोंय सांबाळया, गोंय सांबाळया. दुसरे भाशेचे पिशे आसा ते फकत म्हणटा भिवपाची कांयच गरज ना. दुसरे भाशेचे पिशे आहा ते पयले भाशेच्या पिशाचे म्हणजे आमचे सारक्या पिशांचे आयकता, मिडियाचेर आयकता, पेपराचेर आयकता आनी म्हणटा सांगल्या उपरांत मातशें राव स्टडी करता आनी मागीर सांगता स्टडी काबार जायना. आनी पयले भाशेचे पिशे जे म्हजे सारके आहा आजून पासून बोवाळ मारीत आसा. जाता तितले सगळ्यांक एकठांय करपाचो प्रयत्न चालूच आसा. ह्या पासून आयज नव्यान गोंयकार एक पावल एकचाराचें आनी हे पावल जरी तर आमी मारलें जाल्यार आमकां फायदो. कित्याक ते सांगता जे कोण गोंयचें निसंटन करपाचें आसा, प्लॅन काडलेलो आसा, षडयंत्र तयार आसा, जाणी हो प्लॅन काडलेलो आसा, तांकां फकत आवाज जो समजता तो सगल्यांनी मेळून केल्ल्या गोंयकारांचो आवाज. तांकां कोणाचें पडलेलें ना, ते कोणाक भियेना. पूण जेन्ना मेलावली सारके एक पावल एकचाराचें मारून सदांच उबी रावता जाल्यार ते खडखडटा. आनी आयज खडखडलेले आसा ते आमी ह्या 2 दिसांनी पळयलां. म्हणटच आनिकूय खडखडावपाची गरज आसा. आमची अस्मिताय जरी तर आमी राखून दवरतले जाल्यार खंयच्याय पक्षाचे जावं, खंयच्याय धर्माचे जावं, आमचें गोंय भांगाराचें तें आमी सदांच राखून सांबाळपाक जाय. आनी जरी तर तें आमी सांबाळना जाल्यार इश्टानो, गोंयकारांनो, फुडली पिळगा जी येवपाची आसा शिरापतली, फुडली पिळगा जी येवपाची आसा मेळत जाल्यार आमकां प्रश्न करतली कितें करतालो तूं, कितें केलां तुवें. आनी आयज आमकां रस्त्यार येवपाचें पडलां काम न्हू आमचें. आयज विद्यार्थी रस्त्यार येयल्ले आहा, तरणाटे रस्त्यार येयल्ले आहा, काम न्हू तेंचें आतां रस्त्यार येवपाचें. एज्युटेशन सुरू जाल्लीं आहा. आमी एज्युटेशन करपी गोंयकार न्हू, पूण एज्युटेशन आमकां करपाक पडलां कित्याक आमचें लेजिस्लेशन फेल जालां, आमचें लेजिस्लेशन चुकलां. आनी आमचें लेजिस्लेशन फेल जालां देखून आमच्या असल्या पिशांक एज्युकेशन करचें पडलां. एज्युकेशन बंद जावपाक जाय आनी आमची लायफ, आमचें जिवीत गोंयकाराचें फुलोन येवपाक जाय. आनी तें जरी तर करतले जाल्यार लेजिस्लेशन सारकें जावपाक जाय. आनीक एक चान्स, लेजिस्लेटर्स भाव भयणां जीं आसा हांगासर एक चान्स 25 तारखेर परतून सुरू जाता. हे जायते म्हयने लेजिस्लेशन जावंक ना, आमकां एज्युकेशन करपाक पडलां. आतां आमकां मातसो सुसेग दियात. आमी इल्लो रेस्ट घेवपाक सोदता, जेम पडना रातची सारकी, सकाळची शिको येता, हेल्थ पिड्ड्यार जायत आहा. आमकां मातसो इल्लो सुसेग घेवपाक दियात. तुमचें लेजिस्लेशन सारकें करात. आनी लेजिस्लेशन जरी तर केलें जाल्यार जसो ओपिनियन पोल जाल्लो 54 years बॅक ते भाशेन आतां आमकां ताचे गूण मेळटले हेंच सांगून सोंपयता. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. ओके, आयकोंक येता? मातशें मायकाको पयस रावता बिकॉज वी आर सिंगिंग टुगेदर. इट इज सेड बाय वन मिनिस्टर
This is a church-led agitation. I say no. कित्याक जेन्ना आमची बस उखलून व्हेल्ली म्हापसा पेडणे वताले आमकां तेन्ना हिंदू क्रिस्तांव आनी मुस्लीम बाराबर येवन आमची बस आडयलेली आनी परत व्हरपाक लायलेली. सलाम ते गोंयकाराक. आमचो देव एकूच आनी आमी गोंयकार एकूच. हांगा लिरिक्स दिश्टी पडटात. द लास्ट लायन सेज राख सायबा गोंय म्हजें एंड इट गोज लायक दीस. एक शेतकार म्हणटा गोंय म्हजें भांगराचें नोकेत्र माणकुलें गोंय म्हजें शेता बाटा दोंगरा गोपातलें गोंय म्हजें दर्या नोयांनी नेटोयल्लें राख सायबा गोंय म्हजें गोंयकाराचें अरे राख सायबा गोंय म्हजें सगलीं हे सॉंग सगळी जाणात सगळी बरोबर म्हणूया. दर्यानाचा एक मासो गरयतना दिसो दर्ये पासाक सापडटाना नुस्तेकार हांसो दर्यानाचा एक मासो गरयतना दिसो दर्ये पासाक सापडटाना नुस्तेकार हांसो गरोन गरोन कासार जालो मासो पडोन गेलो घरा कितें घेवन तो बिसो पळोवन उरलो आरे बाला सारके वाटेन चल शेतान भाजो पिकला फळ फुडल्या पिळगेक शेत रोय कानार तुज्या मानकू रोय मागीर तूं पायण्यान दो आरे बाळा सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला फळ फुडल्या पिळगेक शेत रोय कानार तुज्या मानकू दोय मागीर तूं पायण्यान दो आमची झाडां आमचे गोंय भुरग्यांक सांबाळया पुरोनाची जमीन आमी एकठांय येवन राखया आमची झाडां आमचे गोंय भुरग्यांक सांबाळया पुरोनाची जमीन आमी एकठांय येवन राखया दुसऱ्याच्या हातान गोंय दिवचे न्हय रे आमी गोंय फकत गोंयकाराचे न्ही गोंयकार आमी आरे बाळा सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला फळ फुडल्या पिळगेक शेत रोय कानार तुज्या मानकू रोय मागीर तूं पायण्यान दो आरे बाळा सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला फळ फुडल्या पिळगेक शेत रोय कानार तुज्या मानकू रोय मागीर तूं पायण्यान दो मुदास करून केन्ना तरी गोंया येवंक जाय गोंया असलो गांव तुमकां मेळचो ना गो बाय परदेसांत तुमी आसतना उदास तुजो येताना पडटात आमकां तुजी सपनां उबो रावल्यार दोंगरार नदर मारल्यार गांवार पळोवचो सुरगार म्हणटात आमकां शेतकार पुर्वज आमचे वावरेकार वर्रात आमी गोंयकार उबो रावल्यार दोंगरार नदर मारल्यार गांवार पळोवचो सुरगार म्हणटात आमकां शेतकार पुर्वज आमचे वावरेकार वर्रात आमी गोंयकार आमचे गोंयांत ल्हान व्हड आसा सोबीती घरां पिकावळ जायती हांगा खुशालती पोरां सोबीती इगोर्ज कपेलां शेतांनी रंगयलां दर्या देगेर नेटोयलां उबो रावल्यार दोंगरार नदर मारल्यार गांवार पळोवचो सुरगार म्हणटात आमकां शेतकार पुर्वज आमचे वावरेकार वर्रात आमी गोंयकार उबो रावल्यार दोंगरार नदर मारल्यार गांवार पळोवचो सुरगार म्हणटात आमकां शेतकार पुर्वज आमचे वावरेकार वर्रात आमी गोंयकार आरे वर्रात आमी गोंयकार
एखाद्या मनशाचे विचार तो मनीस ना जाल्यार सुद्दां काळजा मेरेन कशे पावप आनी कशे पावतात आनी कशी याद करतात ताचेंच एक उदाहरण. फादर पॉलमॅक्सान उलयतना एक म्हणलें की आमकां सुशेग दिया म्हणून. तर इतले बेगीन तरी सुशेग तुमकां मेळचो ना, कारण आमकां खबर आसा तुमचें काळीज उगड दवरून ऑपरेशन करपी मनशाचें काळीज केदें व्हड आसा तें, बरोबर न्ही? इतलो बेगीन सुशेग मेळचो ना जो पर्यंत हें सगळें बंद जावचें ना. मनाची तयारी कर, तुका सुशेग कसोच मेळचो ना.